Right.
Ketawang soro man usada ani soro podwe tu wantai. Tujo bobe sable warta ani tir sata. Zanwai tira lene tujo manda wali permane. Monshak tu disan dis adik sempurna pawai tai. Ashe pawitra iti warmi yazak panake work ani levitanche maniakon tuve stop line ani wadai line. Tujo kupas Persa Solonchak Mahayazaka Adhikar Diloi Tetna Tanche Sangati Ani Maniat Panache Adari Zonchak Adari Vardacha Ani Patvecha Manshak Vinslein Ase Aranyat Moise Tue Dili Zantikai Sattar Kutmantan Pavaili Tanso Adar Kevon Tane Tuja Vakta Parche Sampe Pani Sadaili Tes Sapari Balidana Betong Ani Povitra Riti Portun Portun Samaramcha Tanka Pautasale Yaza Karcha Tue Arunacha Putam Tancha Papai Chi Potvidili Tesu Mandavali Surveshvara Tuja Putancha Don Dutan Saklya Sonsara Bhavart Parkotu Adari Vargache Shikona Shikondar Dile Dekun Surveshvara Ami Tuja Lagi Mattam आमचे असत काय आदर लबई कित्याक इतली वट आमची असत काय तितली तुझ्या आदराची आमका गरज सर्वेश्वरा बाबा ह्या तुझ्या सेवकांचे ज्या जपणाची पोत गेला बाई म्हणून आम्ही प्रार्थना पवित्र सबिक ब्रिगेड सो विगार बाबविन सेंटिसोजा बाब विशाल मेल रॉय पिंटो हक्का किनी गोळी ब्रिगेड सो विगार Bob Hosting Lucas Lobo, Bob Jason Lobo Anka, Siddhakatte Frigajaso Vigar, Bob Daniel D'Souza, Bob Vinod Mathai Saldana Anka, Viraj Pet Frigajaso Sahayak Vigar, Bob Yesu Prasad, Bob Harbin Jeevan Pais Anka, Marita Frigajaso Vigar, Bob Stani Govias, Bob Leston Baptist Lobo Hanka Moon Bed Frigajaso Vigar Bob George D'Souza Yachukunachi Mustaiki Nesaitare नव्या याजकांनी एक ख्रिस्त भेटोवचे खातीर आणि आशीर्वाद दिवचे खातीर आता गोवडी बापू ताचे हात पवित्र तेलान मागतालो ताच्या बापान पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन मागलेलो ख्रिस्ती परसा पवित्र करून आणि देवाक बलिदान भेटवच्याक तोस स्वामी तुका सांभाळू
priest at the Unde au vaina sove ca stitolo. Thank you.
ज्ञानती देणी त्या सर्व पवित्र आत्म्यावरवी तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत संचा तू पवित्र कर ताची स आज्ञा पाळून आम्ही हो संस्कार समारंभता तो पराधीन जालो त्या रातीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणे हो तुम्ही समेस्त घेयात आणि तयात ही म्हजी कूड तुमच्या पासून समर्पणची तेच परेच्या मांजतच ताणे आपल्या हातांनी आस घेतली तुका नव्यान तीन वाजलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हंतले घेयात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आणि सश्णी करारचे हे रगत हक्कांचे मोक्षनाम्याच्या तुमचे बसून आणि समेस्त मनशा बसून ते वरप केले हे म्हज्या उदासाक करात Yeah.
दिया जाता आणि सगळ्यांच्या सेवकांना जीवित देऊ असे सस्ने प्रीतिमोदन तुका एकवटून तुझे महिमे फावती सेवा करू ती पावो ख्रिस्ताच्या सुमियावरती विश्वासपणान या जपण्याचे कायदे तुम्ही पाळशा पवित्र सभा घडलो आणि सलयतलो सर्वेश्वर देव आपले कृपे तुमका निरंतरी राखो घोष तुमका या संसारात दैवी प्रीतिमगाच्या सेवे सतचे साक्षी आणि संतानाचे विश्वासी म्हणी आले करतो जीव गुंड आणि जीवितचे उतार देव ती अधिक आणि अधिक ख्रिस्ताच्या पुढेच्या एकोटात वाढच्या तो तुमका त्वरे गोळी करतो आणि हंगा येताय जल्ल्या तुम्हा सुमेस्तांचे सर पदवेदा देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद दादो सर्वेस्पो तुमचे सोवे असो प्रोविन्शियल बाप आमच्या नवे या सरकार या वेळेला उदासून तू
त्यांच्या आपा पाणी मामीन प्रविशाला पावन मान स्वीकार करतो आणि कार्याचे म्हणून हा विनंती करता. त्यांका आम्ही वडल्या नाही का काढ मित्र देव बरे करू. दुसरो या सरसावन आसा अश्विन डिसिल्वा. अश्विन डिसिल्वाचो जल्म सप्टेंबराच्या 21 तारखेर 6 नोव्हेंबर 2019 संपी गे गांवांत जाल्लो म्हूण खंय म्हणटात थंय होली स्पिरिट चर्च ताची दीर्घ सावन आसा. ताच्या बापाचें नांव वॅलेरिया डिसिल्वा आनी मम्मीचें नांव एलिझा डिसोझा. अश्विन डिसिल्वाचें बोर्ड शिकप जैन इस्कालांत जालें. जैन म्हणटा उकळी पासून रोखय म्हणून जैन मूड भितर इस्कालांत. ताचे उपरांत ताचें पियुशी शिकप सेंट अलोशियस कॉलेज मँगलोर. ताची लुई शेट मॉ सेंट जोझफ बँगलोर. ज्युनियर एडिट रेन रामू. ताची डिग्री स्टडीज जे एस एस कॉलेज धारवाड. ताची फिलॉसॉफी पुणे आनी बी एड शिकप सेंट अलोशियस कॉलेज मँगलोर. आनी ताची थिओलॉजी स्टडीज आनेकर आनी दिल्ली. आनी रिजन्सी लॉयल सदन कलबुर्गी गुलमर्गांत. आनी तशेंच जे टी सी प्री लुई शेट कोई मारेजन नागालँड तेंकां तांणी केल्ली जावन आसा. आनी ताका दोग जाण भाऊ आसात. तांचें नांव केवीन पिंटो प्रवीण भाव. केवीन पिंटो आनी प्रवीण भाव. यस. आनी अश्विन तुमकां हांव काय दिसता सोबीत तांच्या बरे ताका आमी सोबीत पदरा म्हणटा हँडसम फेअर अँड लवली. आमच्या प्रॉविन्सांत एक सोबीत पदरा आसलो तो आतां प्रोविन्शियल जाला. ताचें नांव फादर स्टॅनी डिसोझा. तो सिनियर सोबीत पदराप आनी आमकां आतां ज्युनियर सोबीत पदराप मेळ्ळा. मुखार तो प्रोविन्शियल जावंक पुरो. ताका भुरग्यांक एक्शन सॉंग शिकोवचें म्हळ्यार बारीस खुशी बारीक उमेद देखून मोगान तांकां आमी मक्कळा कल्याण सचिवा म्हणून आपयता. उमाश्री आसले एक फावटी देखून आतां मक्कळा कल्याण सचिवा वा संस्कृतीक सचिवा पदावरी म्हणल्या न्हय ताका संस्कृतीक सचिवा म्हणून आपयतात. आश्विनी तांणी बेंगलोरांत आनी एका ब्रदरा संगता मेळोन एक सेमिनारीचो सभा कोणी तांणी कुमटां आनी नाटी कोळी पोसली आसात. कुमटां आनी नाटी कोळी पोसली आसात आनी तवळ तो कुमटांचो तो ताचे इल्लेशे पाकटे कट्ट करचे तें ताचें काम जावन आसलें. ताका आमी उदकां काडटा म्हणटा तशें ताचें काम जावन आसलें आनी तातूंत केस ताचें काडकच्यान तो बारीस हुशार. वडिलांचो गौरव विदेयपण घरांत रावन नवें सावन शिक्षांत सदांच ताका एक आतुराय आनी तो मनशाचो एक पिसो आनी पुत्र दिसो ताका मस्त हुस्को आसा. ह्या घडये मनाली बाप फादर दैनीश स्वास आनी फादर अश्विन डिसिल्वा दुंदस्मते म्हणून विनंती करता. काळोच्या शिवरा संगता विनोद मतायस सल्टाना तो ऑक्टोबराच्या 27 तारखेर 1992 इस्वेंत सेंट हॅन्स चर्च विराजपेट थंयसर जाल्लो. ताच्या बापाचें नांव विन्सेंट सल्टाना आनी मम्मीचें नांव लिना सल्टाना. तो ताचे मुळावे शिकप ताच्याच गांवांत विराजपेट सेंट हॅन्स पॅरिशांत ताणें केलें. ताचें पी ओ सी सेंट
Joseph's College, Bangalore, Novitiate Moses Joseph, Junior at Trivandrum, Degree, JSS College, Dharwad, Philosophy, Satya Nilayan, Chennai, and Theology, Anekal, and in Delhi. Tachi Regency, Pani Navasadana, Pre Novitiate Hindu, and Teshans, Vijay Parantani Kelizavanasa, and Taka, Yet Bainasa, Bayasa, Tachinavasa, Lavita Sardana. Vinod, Amimunta, Matu, Bendli, Mauna Bangara, Ashanta Chatachant, Saruvancha, सर्वांचे उलोडे आणि तिरसणे ऐकवचे जाऊन असा तच जाऊन असा एक तचे एक मनोभाव तक असो दुगतना म्हणानो आम्ही कडेपटे चिंचे जाऊन असा कोण असल्यार असो राहू तक दुतना व असो तो सुरू केल्यार जनरेटर बरी ते राहता कसे सुरू जाता गवता की तसे जनरेटर बरी असो नसो तो राहता तेकून तक विद्युत सरबराज सचिव उपकरणा दुरुस्ती सचिव म्हणून म्हणतात कित्याक म्हणार ताणें रिपेरी करीन आपले कंप्युटर फॅन वा ट्यूब किंचय ना आमच्या प्रॉविन्सांत देखून ताका ते सचिव म्हणून नाव दिला आनी पूर्व गांव दंड जाल्ल्यान ताचो मनोभाव ही वस्तू दंड आमकां कळीत आसा तिरपूच्या बंदड येता क्रिस्तांव लोक तांच्या मांय बाबा पाटी येता आसतना ते विराज पेट्यांत मैसूर जावन ते विराज पेट्यांत रावले तशें रावल्यान तांचो पावर घट्ट जालो आनी तिरासणेन जालो देखूनच ताच्या काशींत एक सोबीत चेडूं आसलें ताच्या गांवांत तुमकां कळीत आसा ताचें नांव तें रश्मिका मंदण्णा म्हणून ते म्हणू तामीळ कन्नडा दोन त्याग केला ताणें ते विराजपेटे गांवांत ते गांवाच्या मातीन ताच्या क्लासीन ताच्या क्लासीन थंय शिकतले जाल्यारय ताणें ह्या सक्सायचें म्हणलें एक फोन केलो देवान ताका मधुर ताजम गांवचें एक देण दिलां तशेंच खंयच्या विशयांत व्यूज एंड न्यूज ताच्या गांवान आमी आपणायत प्रोफेसर बापानी ताका उल्लास जे म्हणून ताका हांव विनंती करतां तशेंच म्हज्या बापा आनी मामी मुखार येवचे आनी प्रोफेसर बापा तावन मान स्विकार करचो आनी आमी अभिनंदन पाठोवचे नेक्स्ट ह्या सर जावन आसा जेसन लोबो एप्रिलाच्या 16 तारखेर 1991 इसवेंत सिद्धकट्टेच्या सांत पॅट्रिक्स इगर्जेच्या वाठारांत जल्मलो ताचें कुटुंब जावन आसा लॉरेन्स लोबो देवादीन लॉरेन्स लोबो आनी ताची आवय जावन आसा जुलियाना लोबो ताचें शिकापो मूळ शिकापो आदर्श इस्कालांत दाखोडे प्युसी सेंट अलोशियस कॉलेज नोविशेट मॉम सेंट जोसफ जुनियर एट ट्रिवेंड्रम ताची डिग्री स्टडीज जेएसएस कॉलेज धारवाड फिलॉसॉफी पुणे थिओलॉजी आनेकल आनी दिल्ली ताची रेजन्सी सिंदगी इस्कल आनी तशेंच सेंट अलोशियस हरियर थंयसर ताणें सेवा दिल्या ताका दोग जाण भाऊ आनी दोगां जाणां भयणी आसात भावाचें नांव जॉन आनी रोशन आनी ताच्यो भयणी जावन आसात जसिंता आनी सविता सिद्धकट्टे म्हणटा आसतना आमकां वस्तू कट्ट्यान सोडास येता सिद्धकट्टे सुकदा कट्टे आनी अंबर कट्टे म्हणून पूण सिद्धकट्टे सोडल्यार सबार कट्टे आसल्या बरी ताच्या मोबायलार सबार जाणांचो कॉन्टॅक्ट आसात देखून ताका आमी PRO म्हणून आपयता कोणाचे कॉन्टॅक्ट जायचे जाल्यार ताच्या फोनार आसतात देखून ताका आमी समाज कल्याण ऑफिसर वा मिनिस्टर म्हणून आपयता जेसन एक गार्डनर सेमिनारींत ताणें एक दीस चॅलेंज केलें सुपिरियराक हांव घोसाळेची मियां घालून घोसाळी दाखयता म्हणून घर पूण ताणें मिस्टेकांत ताच्या गाद्यांत कार्यतेची मियां घाली कार्यतेची वाग वाडली की कार्यक्रमांत घोसाळी घडोवना पूण प्रॉब्लम काल एक म्हळ्यार आमकां एक म्हयनो तांणी कार्यतेंत घेवचें पडलें घोसाळ आनी कितें आसा ती घोसाळ जायचे तशें ताचें समाज सेवा दुबळ्याचो मोग आसचो बाप जेसन एक बरो खेळगडी आनी बरो एक्टर कामांत आनी मिसावांत तो एवर रेडी ताचो बापा देवादीन जाला तशें ताच्या ताचो बाबू जॉन तशेंच ताचे मम्मीन प्रवेशालता मां स्विकार करचो ताच्या की पयलें
प्रोविशल काबानी फादर जेसन लोडो गुलदासी जमना विनती करता हूं निमाणो जावन आसा लेस्टन बॅप्टिस्ट लोगो
तसो जर नोव्हेंबरच्या एका तारखेर सावन 1993 इसवेंत सांगोर ह्या सचिर्ग मूड पडले हांगासर जालो. तशेंच ताची पापा जावन आसा, पापा जावन आसा लॉरेन्स लोबो आनी ताची मम्मी लिली लोबो. ताचे मूळ हांवें शिकप सेंट लॉरेन्स इस्कॉलांत मूड पडले, पीयूसी सेंट अलॉशियस कॉलेज मँगलोर, लुईशेट मौसे जोसफ जुनियर ट्रिवेंड्रम, डिग्री स्टडीज किटल सायन्स कॉलेज आनी फिलॉसॉफी सत्यनिलयन, थिओलॉजी आरटीसी आनेकल आनी डेल्लींत. ताणें रिजन्सी हांगासर मंगलोरांत लोयला पीयूसी एक वर्स, तशेंच लोयला विकास केंद्रा मनगड एक वर्स केल्लें जावन आसा. आनी ताका ताचो व्हडलो भाव जावन आसा लॉयड लोबो. लेस्टर हांवें सांगलें तुज्या भशेन काल सांगचे साहेबा म्हणून, देखून ताणें म्हाका सांगलें तूं म्हाका आरोग्य मंत्री म्हणून सांगलो. कित्याक म्हळ्यार ताणें आस्पत्र्यो पळयल्ल्यो नात आनी ताका आस्पत्रे एक थोडे फावटी मने जावन आसले. तशें आडो मोठो असो पिल्ला, तशें लेस्टर ताका बाराचा रोग आविल्ला म्हणून तो विद्यानिकेतांत आसतना ताका कवळ कवळ नुस्तो रोग येतालो, ताप येतालो. देखून त्या ब्रदर्सांनी ताका जी पी एस म्हणून आपयलें. जी पी एस म्हळ्यार ताका नुस्तो ताप येतालो, तो ताप उणो जायना. देखून एक दीस तो डॉक्टराक आकर्शन केलो आनी डॉक्टरान ताका पळोवन यू हॅव गिल्बर्ट सिंड्रोम म्हणालो. गिल्बर्ट सिंड्रोम आमी कोणी आयकपाना तें, गिल्बर्ट म्हळ्यार हांव इंडिया म्हणून पात्राचें नांव आसा गिल्बर्ट, पूण गिल्बर्ट सिंड्रोम म्हणून. देखून ताका आमी म्हणचे ताका गिल्बर्ट सिंड्रोम सेंटर्ड आसा तो जी आनी बी जावन आसा प्रिंसिपल्स सेंटर्ड. ताका आतां गिल्बर्ट सेंटर्ड आसल्यारय डॉक्टरान ताका नॉनवेज खावं नजो म्हणलें, वेज नॉन वेज आनी आमच्या सोसायटीन वेज आमी करचें वस्तू म्हणे जाल्यार तो तिरासाणी मोगान संतोशान खातालो आनी ताचे स्माईल ताच्या तोंडाचे दाळे आसताले. देखून ताका येस म्हणटात सर्वीस आनी सॅक्रिफायस ताच्या जिणेंत आसा. पप्पा आनी मम्मी बरी जिवान तो मस्त लांब रावलो, खुर्शा बऱ्या तेन्ना लंब जावन आसली ताची पप्पा आनी माम, पप्पा आनी मम्मी आनी तशेंच तो जाले बी लांब एक्टीव आनी सुडसुडीत. कन्नडा पोयट डिविजीन सांगल्या बरी येल्लरली वंदाग मंकुतिम्मा म्हणा, तो येल्लरली वंदाग जाता म्हळ्यार सगळ्यां कडेन तो घट जाता, हे जावन मिक्स जावन बऱ्या तरान तो ताची जिणी जी येता. लेस्टर शिकपांत आनी तशेंच शिकोवण्यांत बारीक हुशार. तो बायोलॉजी करतालो सेंट थंय धारवाड बायोलॉजी करतालो. तर चेडवां मात बायोलॉजी करचें चड, थंय चेडवां येवन म्हणाली खंय यू टू बायोलॉजी आनी यू कॅन अर्न मोर मनी म्हणा. देखून तो म्हणालो खंय नो आय वील डू थिओलॉजी अँड आय वील अर्न मोर सोल्स म्हणालो. त्या चेडवां समजालें की ना आनी म्हणून दोत ना, पूण आमकां सगळ्यांक समजता. आनी तो आरोग्य मंत्री ताणकां पुरा रोग आयिल्ल्यान ताका बरी वखदां दिवे, तो एक पात्राक वयस तशें ताका बरी वखदां आनी एका रोगाक एक एक वखद दिवेत म्हणून हांव पात येता. प्रोफेसर बाबांनी ताका उल्लास जे म्हणून विनंती करता. तशेंच ताची पप्पा आनी मम्मी आनी मुखार येवचे आनी प्रोफेसर बाबा जावन थँक यू डियर प्रोफेसर, डियर लेस्टर, फादर लेस्टर आनी ताची पापा आनी मम्मी आनी निमाणें मोगाचे न्हू आमच्या स जाण ह्या सारख्या पैकी हांगा स्क्वेर स्क्वेर आसा. ए स्क्वेर, एल स्क्वेर आनी बी स्क्वेर. ए स्क्वेर म्हळ्यार आरवीन आनी अश्विन, एल स्क्वेर म्हळ्यार लेस्टन लोबो आनी जेसन लोबो, आनी बी स्क्वेर म्हळ्यार विशाल आनी विनोद. जेसुनाच्या बाजेन हांव सांगल्या बरी हांव दोगां दोगांक धाडटा म्हणून टू बाय टू आय वील सेंड म्हणून, पूण हांव सोप्रोशा ताका दोगांक ताका हांव एकांत दिसांवा धाडटा घेवन दवरतलो. कित्याक म्हळ्यार दोगांक धाडल्यार दुसरे दिसा मागीर गरज आसा. तशें आतां आयिल्लें आमी बदली आमच्या आल्या बाया जकांत ह्या जगली दिक्षा आनी जिणे विशीं समजणी दिवन तांचे हात पवित्रान मातून ह्या जगली संस्कार दिल्ली आमच्या मोगाळ कोणी बाब जावन आशिया दीक मनालो दोतोर फ्रँकी सेरावो हांचो हांव मनपूर्वक उपकार आटयता. ते आपल्या शरीरांत वळखून जे गौरव गौडी जावन आसात.
Look at him.
Thank you.